नमस्कार. श्रीदेव भूमिका वेताळ. नमस्कार. आयज आम्ही बरोबर आसात आमच्या पालिगांवचे सरपंच बाई स्नेहा गवंडी, तसेच हांगासरले आमचे पंच मेंबर रंजना परब, तसेच मॅडम राधा परब, आमचे मित्र साईनाथ परब, तसेच हांगासरले पयलींचे पंच मेंबर आणि हांगासरले ग्रामस्थ, तसोच आमचो जेणी काम घेतला अशें आमचे आरोलकर, तसेच हांगासर उपस्थित असलेले सगळे तुम्ही भावान भयणां, ही एक खरीच उमेदीची गोष्ट आसा की आमच्या अथक परिश्रमान हांगासर एक आमकां हे काम करपाची संदी मेळ्ळ्या आणि ती संदी मेळपाक आमचे बरोबर आमकां सहकार्य करपी आसात ते आमचे चीफ एक्झिक्युटीव ऑफिसर्स, आमच्या शिवमाच्या अंडर जे आमी फायनान्शियल अप्रुवल घेतल्या उपरांत ही कामां करता त्यांच्या सहकार्यान हे आमची बरीचशी कामां हांगासर जाल्ली आसात. आतां तेंच्यांनी सांगलेल्या प्रमाणे आमकां बारीक बारीक देवळां खंयच्या खुर्च्यो दिवप किंवा CCTV प्रोवायड करप, आणखी अशी खुबशीं कामां आमी हांगासर केल्ली आसात. ह्या पालये गांवांत केल्ली आसात. तशेंच म्हाजो मतदारसंघ जो हरमल आसलो त्या गांवांत पुष्कळशीं कामां आमचे कडल्यान म्हणजे लोकांच्या ज्यांची रिक्वेस्ट आसली त्या रिक्वेस्टा प्रमाणे आमी कामां केल्ली आसा. आनी तशेंच हे काम खुबशे वर्सांचें म्हाका दिसता हे काम आसा जी जर पयले जायत जाल्यार एक अशी सामकी चलपाक ना अशी ही वाट आसा. आनी खरेंच आमकां बरें दिसता की अशी कामां जावन गेली जाल्यार ह्या लोकांची जी समस्या आसली ती निवारण जाता आनी आमी त्या सेवेक खंय तरी आमचो हातभार लागता. आमच्या ह्या सगळ्यांच्या वयर जे साहेब आमचे आसात त्यांच्या सहकार्यान आमकां ही सेवा करपाची संदी मेळ्ळ्या. हांव खरेंच तांकां मना पासून तेंचो आभारी आसा म्हणटा, कित्याक त्यांच्या सहकार्यानच ही आमची इतकी कामां जाल्यात आनी आमी खुबशीं कामां करपाक शकले. आमकां अशेंच फुडेंय म्हाका वचोन जर संदी मेळ्ळी जायत येता त्या इलेक्शनाक ज्या जाग्यार आमी खंय तरी लोकांची जी रिक्वेस्ट आसा किंवा लोकांचो जो डिमांड आसा आमी खंय तरी फॉर्म भरपाचें आनी फुडें वचपाचें हे एका जर जालें जायत जाल्यार आमी फुडें वचोन अशीच कामां करपाची आमची एक धडपड आसा ती परिपूर्ण करपाक आमकां वयलें सहकार्य मेळटलें अशी अपेक्षा करून आमी फुडें वचपाची आमची इच्छा आसा. ती आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव प्रकट करता. कारण काय हे काम जे आसा हे इतक्यार सोंपना, कित्याक आमकां जे विजनरी प्रोजेक्ट आसा ते आमकां खबर आसा. पयलींच्या गेल्या 15 वर्सांनी आमी पळयल्यात की हेंच्याच वाटेचे जर पळयलें जायत जाल्यार हांगासर म्हाजेय पयलीं खुबशे जाण जिल्हा परिशद मेंबर जावन गेले, पण आमचे जे कार्य आसले ते खंय तरी आमचे हे मित्र साईनाथ परबाचे आसले किंवा आमची मॅडम आसली राधा परब आणि हे सगळीं जाणां जे सरपंच पंच मेंबर आमकां ज्यांच्यांनी इलेक्शनाकय कॉपरेशन केल्लें आनी तेच्या नंतर तेंचे जे बारीक बारीक कसलीय कामां आयिल्लीं आसा ती आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केला आनी तेचेच काम अशें धरून हे आमचे आयज जे फावंडेशन स्टोनाचें उक्तावण जालां. हांव सगळ्यांक आमच्या ज्यांच्यांनी म्हाका ह्या फायलीच्या कामांक जावं डेव्हलपमेंटाच्या कामांक सहकार्य केला तेंचे हांव आभार मानता आनी अशीच म्हाका फुडें कामां करपाची संदी दिवची आनी फुडें वचपाची संदी मेळ्ळी जायत जाल्यार ही कामां अशीच फुडें व्हरपाक म्हाजो प्रयत्न आसतलो इतलें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. सर वांगणवाडा हांगासर आसा वॉर्ड नंबर 1 आयज आमी फुटपाथीचे शुभारंभाक जमलेले आसा. आयज आमच्या वांगडा CP मेंबर रंगनाथ कळसाकर सर, तशेंच पंच मेंबर रंजना परब, तशेंच राधा परब, तशेंच हांगासर जमलेले ग्रामस्थ. सगळ्यांक पयलीं सांगचें म्हटल्यार हांगासर उल्हास नायक टू वासुदेव परब ही हांगासर एक्झिस्टींग ऑफ फुटपाथ विथ पेवर्स हेचें काम करपा खातीर आमी जमलेले आसा. ते सांगचें म्हटल्यार हांगासर ही जी फुटपाथ आसा ती खूब बारीक आसा आनी चलपाक सुद्दां वाट ना. जे पेवर्स आहात ते सुद्दां गेल्ले आसा आनी तांकां चडशा जाणांक गाडी व्हरपाक सुद्दां खूब त्रास जाता आनी त्या खातीर ही जी वाट आसा ती करपाचें हें आसा. त्या खातीर हांव सरांका थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी
हे आयज कामाचे शुभारंभ केल्ले आसा आणि आमची बरीचशी कामां सुद्दां झेडपीच्या अंडर जाल्ली आसात आणि कांयशी पेंडींग कामां आसात ती सुद्दां जावची इतलें हांव सांगता. धन्यवाद. जेपी मेंबर आमचे भाई रंगनाथ कळसकर उपस्थित जालो त्यांचे आभार व्यक्त करता. त्यांनी हे काम घेतलेले आसा ते एक्झिस्टिंग फुटपाथ फ्रॉम वासुदेव परब हाऊस टू उल्हास नायक हाऊस हे आमची फुटपाथचे काम करपाक आयज शुभारंभ केलेलो आसा. कॉन्ट्रॅक्टर ज्ञानेश्वर आवेकर उपस्थित आसा त्याचे हांव आभार व्यक्त करता. तसेच गांवचे आमचे सरपंच कुमारी स्नेहा गवंडी ते उपस्थितांचे आभार व्यक्त करता. तसेच पंच मेंबर राधा परब आणि रंजना परब उपस्थित हजर रावले त्यांचे आभार व्यक्त करता. सर्व ग्रामस्थांचे आभार व्यक्त करता. आणि ही कामां अशीच बरे भशेन कॉन्ट्रॅक्टरान करपाचें काम तशी तेंची फेवर करून करपाचें ताका रिक्वेस्ट करता की बरे भशेन काम कर सगळे आणि सगळे हांकां ग्रामस्थांक बरें करून दी. हे हांगासर जमले आसा ते वॉर्ड नंबर 1 पालये हांगासर. तर काम आसा ते फावंडेशन स्टोन आसा फ्रॉम उल्हास नायक हाऊस टू वासुदेव परब हाऊस. आणि ही वाट आसा ती सामकी पिड्ड्यार जाल्ली आणि लोकांक गाडयो व्हरपाक चलपाक इवन सारकी वाट नासली. तर आमी हे काम हांव जेन्ना फर्स्ट टायम इलेक्ट जाल्लें तेन्ना फर्स्टूच हे काम घातलेलें एक्झिस्टिंग हेचे टेबल्स घालपाचें म्हणून. तर पयलीं आमी हे काम ते GI अंडर घातलेले आणि आतां 2 वर्सां वाट पयली तर फंडच ना म्हणून कामूच जायना जालें. सो आमी भाईक रिक्वेस्ट केली की तुमच्या अंडर हे काम जाता जाल्यार तुमी करात म्हणून. तर आमचे जेपी मेंबर रंगनाथ कळसकर यांच्यानी आमकां पयल्याच उतराक हें दिलें की आपूण हें काम तुमचें करता म्हणून. तर आमच्या मदीं हांगा उपस्थित आसा आमचे जेपी मेंबर रंगनाथ कळसकर तशेंच आमची सरपंच स्नेहा गवंडी, पंच मेंबर रंजना परब आणि सगळे आमचे ग्रामस्थ. तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता आणि भाईक खरें थँक्स म्हणटा की तेंच्यांनी हे कामाची सुरवात केल्ली आसा. आणि हेच्याय पयलीं तेंच्यांनी आमचे 2-3 वाडे आसात नाईक वाडा, परब वाडा आणि वांगड वाडा. थंयसर सावंड सिस्टम आणि खुर्च्योय तेंच्यांनी आमकां दिल्ले सगळे आमच्या 3 वाड्यांक. तर त्या खातीर भाईक हांव थँक्स म्हणटा आणि तुमच्या हातून अशीच कामां फुडें जावची अशी तांकां हें करता.